and surely know that you have power to heal and to save. Will surely know that you have power to heal and to save. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you.
is none, there is none, there is none, there is none like you. There is none, there is none, there is none, there is none like you. Welcome all of you in the name of our Lord Jesus Christ. सगळ्यांक तुमकां दोनया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. Once again, we are so happy to be back in your पुन्हा homes. एकदा आमी एकदम खुशाल बरीत आसा तुमच्या घरांनी येवंक. And I believe you are going to be blessed today. आनी हांव विश्वास दवरता की आयज तुमी आशिर्वादीक जातोली. You know, somebody asked me, Pastor, please pray. I'm getting fear about what is happening in the world. जाणा जावंक जाय कोणेन तरी म्हाका म्हाजे कडेन मागणें मागलें की मागणें कोर पास्टर की जे कितें संवसारान घडटा त्या विशीं म्हाका खूब भंय पडलेलो आसा. And this person who called me is very dedicated in our church. आनी वो व्यक्ती जाणेन म्हाका फोन मारलो तो एकदम झापसाली व्यक्ती जावन आसा आमचे चर्चीन. And it is basically for you to understand that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. पूण हे सोजमीकाय तुमी घेवंक जाय की देवाची भिरांत धरप म्हणजे जाणवायची सुरवात. And God has not given us a spirit of fear. आनी देवान आमकां एक भुंयकुटोचो आत्मो दिवंक ना. I know sometimes, situations can come and, these things can put you down. हांव जाणा की सोबार पाटी परिस्थिती तुमच्या जिवनान येवंक शकता ज्या परिस्थिती विशीं तुमी निराश जावंक शकता सकला पडोंक शकता. And God has given you a spirit of power, पूण देवान तुका सामर्थ्याचो आत्मो दिल्लो आसा. of love, एक मोगाचो आत्मो and a sound mind. आनी एक शांत मन. Today, I want to encourage you. आयज हांव तुमकां उमेदीन हाडूंक सोदतां. As we are seeing Goa, we are seeing the virus spread in Goa. आनी आयज आमी गोंया राज्यान आमी पळयता जो कोरोना व्हायरस आसा वो रोग आतां फुडें फुडें वसत आसा. I would say we all have a limited life. आनी हांव म्हणूंक शकता की आमकां एक थोडेंच एक आवक आमच्या जिवनाक एक आवक आसा. And believing in Jesus, we have eternal life. आनी जेजून स्वत मानप म्हणजे सासणीक जीवन आसप. Why not the strength of eternity become in you now? सो कित्याक तुमचे सासणीक जिवनाचे सामर्थ ह्या जिवनान तुमचें सामर्थ जावचें न्हय. So don't fear, तर भिरांत धरचें न्हय because God is with you. कित्याक देव तुमचो वांगडा And आसा God is in you. आनी देव तुमचे भितर आसा. You need to be connected to the Spirit of God. आनी देवाच्या आत्म्याक तुमी जोडून रावंक जाय. Somebody's side of you tell, don't fear. सो कोणी तुज्या कुशीक बसलेलो आसा ताका म्हण की भिरांत धरी नाका. Of course, we don't fear, but we need to take care of whatever the government says or whatever the rules are, to how we follow them. That is very important. होय आमी भिरांत धरिना आयच्या परिस्थिती विशीं पूण जे कितें कायदे आसा जे कितें आमी सांबाळूंक जाय पाळूंक जाय सरकार आमकां कितें शिकायता त्या प्रमाण आमी चलोंक जाय वागोंक जाय. You see, there are many things the children learn from the parents. आनी सवार वस्तू आसा जी भुरगीं आपले आवय बापे कडसून शिकतात. Every time the child picks up what the parents do, आनी जी आवय बापय करतात ती भुरगीं आपूण शिकतात आनी घास करून घेतात. and many times the attention to the children is not given by the parents. आनी सवार पाटी जे भुरग्यांचेर लक्ष दिवंक जाय आनी घालूंक जाय तितकें लक्ष भुरग्यांचेर आसना. And the children tend to get rebellious. आनी त्या उपरांत आमी पळयतात की भुरगीं मागीर विरोधी कशे जातात. Now, there might be parents who are unable because they're not educated to teach their children. आनी थोडे आवय बापय अशे जावंक शकतात कित्याक तांकां शिकोण ना आनी शिकोण ना म्हणून आपल्या भुरग्यांक ती शिकोवंक दिवंक शकना. And sometimes there are people even without education, how their natures are, how their characters are, they pass on this character to their children. पूण आमी पळयतात की थोडी व्यक्ती आसा थोडे आवय बापय आसात की तांकां शिकोवप ना पूण तरी पूण तांचो स्वभाव कितें आसा तांचो वागणूक आसा हीच गूण आनी हीच वागणूक आनी स्वभाव ती आपल्या भुरग्यांक ती ते शिकयतात आनी तांकां पासार करतात. There are so many
parents and your cousins and your aunties and so many people, they have some very good things that you can learn from them. आनी आवय बापूय आसात, आजी आजो आसात, आनी सोयरी आसात, तांचे वागणूक आनी स्वभावांसान आमी जायते वस्तू आमी शिकोवंक शकतात. But the perfect ways, as we go on, it's all written in the Bible. पूण सगळेकीन बरे मार्ग जे आमी मार्गार चलोवंक शकतात, ती मार्ग आनी वाट्यो सगळे पवित्र शास्त्रान बरयले आसा. And many times you see good things, even if you see animals, you see trees, you see nature, you see so many things, and you can see that there is so much of goodness in them. आनी आमचे सरभोंवती आमी रोचणेक आमी पळयशी जाल्यार, आमी झाडांक, रुखांक आनी जानवरांक, मनशांक आमी पळयत जाल्यार आमी तांचे भितर कितके बरेपण आमकां दिसून येता. And if you see the birds also, the parent bird will always teach the younger ones how to fly. आनी आमी जरी तर सुकण्याक पळयतात जाल्यार सुकण्याचे जे आवय आसा ती जी आवय बापूय आसा ती आपल्या भुरग्यांक सदांच कशें उडोवंक जाय ते शिकयतात. And many other things. आनी सोबार वस्तू तांकां शिकयतात. If you see the tigers, the lions, the elephants, all the nature animals, they teach their children how to grow. The young ones how to grow. आनी जरी तर तूं शिवांक आनी हेर जानवरांक तुमी पळोवशी जाल्यार ती आपल्या पोरांक शिकयतात कशें ती वाडोवंक जाय आनी कशें हे संवसारांत कशें ती जिवंक जाय. And you see almost this they are all in nature. आनी हे आमी ही रीत ही मर्याद ही रीत आमी पळयता वो कायदो चलता ह्या रचनेन मदेकात आमी पळयता. Even if you see if you go to the sea, you see the dolphins, the way they are trained and the way this fishes. आनी आमी दर्यान सुद्दां माछलीक आमी पळयशी जाल्यार डॉल्फिन माछली ताका सुद्दां आमी पळयशी जाल्यार आमी पळयतात कशी तांची परीक्षण ती आपल्या पोरांक ती दितात. And many times we have seen stories that about animals, saving human beings. आनी सवार पाटी आमी ही घडण्यो आमी आयकलेल्यो आसात, काणयो सुद्दां आमी वाचल्यात वा आयकलेले आसात की ही जी जानवरां आसा कशे परी ती मनशांक ती साल्वार करतात. Where did they learn that they have to save the humans? तर खंयसान तांकां हे शिकप मेवला की ही जानवरांनी मनशांक तांच्यांनी साल्वार करूंक जाय. Maybe it's not happening all the time, but we hear such good stories. आनी घडये हे सदांच घडना पूण आमी बरे असले तरेची काणी आमी आयकलेले आसा. And sometimes in your own home we have pets in the house. आनी सवार पाटी तुमच्या घरानूच तुमची हे जानवरां आसात पोसलेली. And many times we see in these pets, they are grateful. आनी आमी पळयतात जी आमी जानवरां पोसतात घरांनी आमी तांचो रूप आमी पळयतात एकदम उपकारी रूप तांचो आसा. I will tell you a story of a dog. आनी एक सुण्याची हांव तुका काणी सांगता. I'm a dog lover. आनी म्हाका खूब सुण्याचे मोग आसा. And more than me, my wife, आनी म्हजे पेक्षा जास्त म्हजे पत्नीक मोग आसा. she loves the dog so much. एकदम तिका आवडटा सुण्याचे She मोग will करूंक. take so much care. आनी इतकी ती परवरीश आनी इतकी काळजी घेता. I just आपल्या enjoy सुण्याची. being with the dog. हांव फक्त तांचे सुण्या वांगडा मजा सारता तांच्या वांगडा रावपाक. But she takes care of everything. पूण ती सुण्याक सांबाळटा. Once I had gone to Panjim, एक पावट हांव पुंच शारान गेल्लो. one of our church members' house. आमची एक चर्च मेंबराची घरान हांव गेल्लो. And suddenly I saw a big dog come inside. आनी हांव चिंतूच हांवें पळयलो की एक व्हडलो सुणो भितर सरलो. Before climbing the building, this dog was with the stray dogs in the streets. आनी ह्याची पयलीं वो सुणो व्हडलो सुणो व्हडल्या जातीचो सुणो तो ल्हान रस्त्या वयल्यान सुण्या वांगडा आशिल्लो. And I found that dog is not matching with those dogs. आनी हांवें पळयलें की रस्त्यांची सुण्या वांगडा हो व्हडलो कुत्रो आसा सुणो आसा तांचे बराबर तो जमना. And I saw that after some time that dog came into the house in the flat where I had gone. आनी थोडेच वेळा उपरांत जे फ्लॅटान हांव आशिल्लो
आमच्या चर्च मेंबरच्या घरान हांवें पळयलो की वो सुणो भितर सरलो त्या फ्लॅटान And I said, such a huge dog. आनी एकदम व्हडलो सुणो आशिल्लो तो I think it was it mixed breed of आल्सेशन आनी बॉक्सर yeah, huge dog. जातीचो आशिल्लो व्हडलो कास्ताचो And I asked whose dog this is. आनी हांवें विचारलें कोणाचो हो सुणो They said my ancestral house is given to the builders, so the dog in that place has no place, so they brought the dog and kept over here. तर तियेन म्हटलें की आमचे मूळ घरान आमचे मूळ घर आनी जागो आमी बिल्डराक दिल्लो आसा आनी आतां ह्या कुत्र्याक ह्या सुण्याक जागो ना रावपाक तर आतां सुणो हांगासरूच रावता. And I saw the dog stayed, he was a dog that was loved by somebody so much, and today he is on the streets. आनी हांवें पळयलो की वो सुणो ताका इतको मोग दिल्लो आसा कोणेन तरी ताचो खूब मोग केल्लो आसा आनी आयज तो रस्त्यार पडलेलो आसा I felt so much bad for that आनी dog. म्हाका खूब वायट लागलें. And I told them, can I take this dog home? तर हांवें मागीर तांकां विचारलें म्हाज्यान ह्या कुत्र्याक म्हाज्यान घरा व्हरूंक जाता. They said, very well, Pastor, you तांच्यांनी can. म्हटलें वर पास्टर तुज्यान व्हरूंक जाता. So I sent an ambulance. तर हांवें मागीर ॲम्ब्युलन्स धाडलें. We had an ambulance, and through the ambulance, with the ambulance, we brought this dog back आमचे home. ॲम्ब्युलन्स आशिल्लें तर ॲम्ब्युलन्सान आमी ह्या सुण्याक आमी उखलून आमच्या घरा आमी हाडलें. And the dog came in the house. आनी सुणो घरान आयलो The dog had one habit. आनी ताका एक संय आशिल्लें. The owner had a taxi. त्या ताजो आदलो धोनयाक टॅक्सी आशिल्लो. Yeah. Every time he came home, he had to give a ride for the dog. तर जितके पाटी ताजो आदलो धोनी टॅक्सी घेवन घरा येतालो तर एक रावंड ताणें दिवंक जाय आशिल्लो Yeah. भोंवपाक व्हरूंक जाय आशिल्लो ह्या सुण्याक. Yeah, he had to drive the dog. ताका भोंवंक व्हरूंक जाय आशिल्लो ते टॅक्सी. And he's such a big dog, he'll fit in the back seat. आनी तो इतको व्हडलो आशिल्लो तो फाटल्या सिटान बसोंक शकतालो. And we began to have problems. Anybody's car is parked somewhere and it looked familiar like his owner's car. He used to just go and sit inside the तर car. आमकां एक संकोच घडोंक लागलो कित्याक जेन्ना खंयचो तरी गाडी आमच्या फुडल्यान आशिल्ले रावताले आनी ताजे आदले धोन्याची गाडी कशी ताका दिसताले जाल्यार वचोन तो बसतालो भितर गाडयेन. So whoever's vehicle is, if it's open, he'll go and sit सो inside. कोणाची गाडी जरी तर उक्ते आशिल्ले जाल्यार वचोन तो भितर बसतालो. And whoever came there, they used to be frightened with the आनी dog. जो कोण मागीर येतालो त्या गाडयेन मागीर तो एकदम भंय ताका But the पडटालो. dog was not harmless. पूण तो तसलो कोणाक वायट करपी तसलो सुणो It was missing the owner, what the owner was doing with the dog. पूण ताका ते उणेपण भोगोंक लागले की आपलो आदलो धोनी कसो आपलो मोग करतालो आनी आपल्या वांगडा वागतालो ताका ते चुकताले. So if you see that whatever the owner imparted to the dog, it still remains with that सो dog. हे पळयात की ते आदले धोनयान हे सुण्याक कितें ताणें पासार केलें कसले सोयी ताजे केल्ले तर ती सोयी ते सुण्याचे उरले. And he was so loving. आनी तो एकदम मोगाळ आशिल्लो. I remember that in the afternoon, आनी म्हाका याद आसा दनपारा वेळा if I had gone out, जरी तर हांव भायर वयतालो his food used to be served for him. ताका जेवण आमी वाडटाले. He would not eat his food तो जेवण जेयनाशिल्लो. till I return back. हांव परत येवचोर If I come 2 o'clock, if I come 3 o'clock, even more, his food, after he saw me come in, he used to eat the food. कितकोय वेळ जावं न्ही 2 वरां 3 वरां पूण हांव येयलो उपरांतूच तो म्हाका पळोवन जेवंक लागतालो. And what I understand, आनी कितें म्हाका सोजमणी मेवलें how much more that we as parents created by God, if we put the right things into our children, how much our children will be grateful to us and do the things that God wants them to do. कितके अदीक जास्त आमी आवय बापूय जावन जरी तर आमी सारकी आनी बरे रीत आनी सुयो आनी बरें वागणूक आमच्या भुरग्यां भितर आमी रिगोयतात पासार करतात कितके ते उपकारी आसतले फुडले जिवितान आमकां आवय बापूयक आनी आपल्या आवय बापूयक. Whenever we had breakfast, जितके पाटी आमी नाश्तो करताले we had to put it in his mouth. ताका बरोवची गरज आशिल्लें. And if we eat the food first, आनी जरी तर we had the breakfast first. जरी तर आमी ताजे पयले बरोवचे पयले आमी जरी तर नाश्तो करीत जाल्यार And then we give him. आनी त्या उपरांत ताका आमी नाश्तो He दित used to जाल्यार just turn his face one side. तो मागीर आपले तोंड कुशीन काडटालो.
His face is drooling, आनी ताच्या तोंडान सावन लाव गळटाले but he will not eat it पूण तो जेयनासलो because he said, "You have to feed me." कित्याक तो म्हणटालो तुवें म्हाका बरोवंक जाय. We see so much love in this. सो ह्या हितून सोयीन आमी पळयता कितको मोग आसा. And even though I was not his owner, he still loved me. आनी हांव ताजो धोनी न्हय आशिल्लो, ताका हांवें घोत घेतलो पूण तरी पूण तो म्हाजो इतको मोग करतालो. And how could that animal adjust from there to here? सो वो सुणो कसो आपले आदले घरांत सावन ह्या घरांत ताका रावंक जमोंक जालें. I believe that we today, if we know our God, we can adjust in any situation. आनी हांव मानता की आयज जरी तर आमकां आमची देवाची ओळख आसा जाल्यार कसलेय परिस्थितीन आमकां जमोंक जातलें. I hope my story of the dog has touched you. आनी हांव मानता की आशा करता की म्हजी ही काणी म्हज्या सुण्याची तुका ते लागतले. I can give you a lot of stories about आनी dogs. सुण्या विशीं म्हाज्यान खूब काणयो दिवंक शकता. Yeah, and maybe some other time I will tell गोडे you. दुसरे पाट म्हाज्यान ते दिवंक जाता. Dogs are very protective आनी सुणे एकदम राखण करपी आसा and they love their owners so आनी much. आपल्या मालकाची दुनियाची ती खूब मोग करतात. Today I want to encourage you. आयज हांव तुमकां उमेदीन हाडूंक सोदतां. God has blessed all your families with wonderful children. देवान तुमकां सगल्यांक घोराब्यांक आशिर्वादीक केल्लो आसा भुरगीं दिवन. I've seen so many of you are blessed with wonderful children. आनी हांवें पळयलां की सबार जाणां तुमी एकदम आशिर्वादीक जाल्ले आसा. बरे भुरगीं देवान तुमकां And दिल्ले if you आसा. can raise them up in the ways of God, आनी जरी तो तुमी तांकां देवाचे वाटेन देवाचे रितीन तुमी तांकां तांची परवरीश करूंक शकता जाल्यार they will always be with you. ती सदांच तुमच्या वांगडा आसतली. I want you to turn to Deuteronomy chapter 6. सो म्हाका जाय की तुमी ड्युटरॉनॉमीच्या पुस्तकान आदले कोरारान वयचे. Chapter 6, verse 4 onwards. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. And these words which I command you today shall be in your heart. You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. You shall bind them as a signpost on your hand, and they shall be as the frontlets between your eyes. You shall write them on the doorpost of your house and on your gates. इस्रायला आयक सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पर. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय. आनी आयच्या दिसा हांव तुका फरमायतां ती उतरां तुज्या काळजान खंचून दवर. आनी घरान विसव घेतना, भायर भितर सरतना, न्हिदतना आनी उठतना ही उतरां तुज्या भुरग्यांक शिकयतलोय आनी तांची खबर भोवन भोवन करतलोय. ती उतरां तूं तुज्या हाताक खुणा कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपलार एक कपेल कशें घालतलोय. तुज्या घराच्या दारांच्या कवडांचेर आनी दारवंटाचेर ती तूं बरोवन दवरतलोय. We see here that God asks us that we will love God more than anything. हांगासर आमी पळयता देव आमकां फरमायता की आमी सगळे पेक्षा आमी देवाचो जास्त आमी मोग करतलो. Today you'll find there are so many things that pull you away from loving God. आनी आयज आमी पळयता सबार वस्तू आसा जे आमकां देवाच्या मोगा कडसून पयस ओडून व्हरतात. You know, I was watching this, what you call superstars, the Hollywood actors, the Bollywood actors, the top people in the film industry. आनी हांव हे पळयतालें की जे चित्रपट आसा हॉलिवूड आनी जी कलाकार आसात व्हडली व्हडली कलाकारां आसात तांचेर हांव नदर घालतालो. And we see their movies, we get so crazy people running, and today they have made so much of crores and millions of money
because people are adoring and worshipping them. आनी तांचे चित्रपट आमी पळयशी जाल्यार आमी पळयतात की तांच्यांनी ह्या तांचे कला उद्देशीत चित्रपटांनी तांच्यांनी इतके पयशे तांच्यांनी जोडून दवरलेले आसा, क्रोटींनी बिलियनांनी तांच्यांनी पयशे एकठांय केल्ले आसा. कित्याक लोक तांची पुजा करता. We see that people speak of them like, they are some very great people. आनी आमी पळयतात की लोक तांचे विशीं हे तरेन उलयता की ते एकदम व्हड लोक, व्हडले लोक. And we see in the movies also, they would act sometime as, good people, and they'll still act bad people, and whether they are good or bad, everybody likes them because they like the way they act. आनी आमी पळयतात की चित्रपटांनी सुद्दां जरी तो ती बरे वावर करता, एक बरे स्वभाव व्यक्तीचो ती पाठ घेता जाल्यार ओ एक वायट व्यक्तीचो पाठ ते घेत जाल्यार खंयचेय पाठ ते घेत लोक तांकां स्विकारता, आवडटा. कित्याक लोकांक ती आवडटा तांचो कला. I am not against all these things. ह्याचेर हांव विरोध न्हय ह्या वस्तूचेर. But what I am saying, if you could put your heart towards God, पूण हांव कितें म्हणटा, जरी तो तुजें काळीज तूं देवाक भेटयत जाल्यार these things are so attractive that diverts your mind. ही वस्तू एकदम तुजें लक्ष ओडून हाडटा. तसले वस्तू आसा जे तुजें मन देवाक तुजें मन कुशीन काडटा. I see many times youngsters, they will, have a particular actor, a female actor or a male actor, and it's so much in their heart, and then so many people adore and worship, but we don't get anything out of it. आनी तरणाट्यांक हांव पळयतात की तांचे कोण तरी एक कलाकार आसतलो चित्रपटाचो, कोण एक्टर आसतलो, एक्ट्रेस आसतली, तांची कोण एकदम खेरीच भाशेन आसतलो जे तांकां खूब आवडटा, पूण तातूंतसान तांकां कांय मेळना. It's only a fantasy. हे फक्त एक मनाची चिंतनांनी कल्पना जावन आसा. But if you go in the ways of God, पूण देवाचे वाटेन जरी तो तुमी चलशी जाल्यार you can be a hero. तूं तसले एक व्हड व्यक्ती जावंक शकता. Because the greatest hero on this earth कित्याक is only one. सगळ्याकीन व्हड व्यक्ती ह्या संवसारार जावन आसा एकटोच, It's Lord Jesus आनी Christ. तो जावन आसा दुनिया जेजू क्रिस्त. He's the only one who defeated death and he rose again. तो एकूच व्यक्ती आसा जाण्यान मरणाक हारयलो आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो And he died for the sins of the world. आनी त्या संवसाराच्या पातका खातीर तो मेल्लो. Today God's word says as love God. आयज देवाचें उतर आमकां सांगता की तुमी देवाचो मोग करात. But how you will love God? पूण कशे परी तुवें देवाचो मोग करूंक जाय. See, many times parents might find it difficult to raise their children आनी up. सवार पाटी घडयत आवय बापोयक त्रास जाता भुरग्यांची परवरीश करूंक. Even if you want to train somebody in anywhere, it's a process. आनी खंयसरय जाल्यार खंयच्याय क्षेत्रान कोणाचें तुवें परीक्षण करूंक जाय जाल्यार तें रोखडेंच जायना, पूण ती जावन आसा एक घडीच्या ताका वेळ लागता. Everything takes time. आनी दर वस्तूक वेळ लागता. But if you ask God's help, पूण जरी तूं देवाचो आदार मागशी जाल्यार it is possible. हें घडोवंक शकता. Some of you young people might not be having parents who can teach you these things, but you can be mentored by God. आनी सबार जी तरणाटी आसात घडये तुमचे आवय बापूय हे तुमकां शिकोवंक शकना, पूण देव तुमकां सगळ्याकीन बरो शिकोवंक शकता. You can read the Bible, you can learn the Bible, you can learn the good things in God's word. तुवें पवित्र पुस्तक वाचूंक तुज्यान वाचूंक जाता, तुज्यान पवित्र पुस्तकाची शिकोवण घेवंक शकता आनी देव तुमकां शिकोवंक शकता आनी फुडें काडूंक शकता. Verse 6 says that these words which I command you today shall be in your heart. आनी वडी आमकां सांगता आनी आयच्या दिसा हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजान खंचून दवर. You see, many times your heart goes for so many things. हे पळय सवार पाटी तुजें काळीज खूब हेर वस्तू फाटल्यान धांवता. That's why Bible says what God commands you, let it be inside your heart. आनी त्या पासत पवित्र शास्त्रान देव तुका फरमायता, जे कितें फरमायलें आसा तें सांगता की तुज्या काळजान तें खंचून दवर. You shall teach them diligently to your children and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down and when you rise up. आनी तुमच्या भुरग्यांक
तुमी ते शिकयतलोय आनी तांची खबर भोवन भोवन करतलोय. घरान विसव घेता आसतना भायर भितर सरतना न्हिदतना उठ्ठना ही उतरां तूं तांकां शिकयतलोय. You see, many times, we think that knowing the Bible and doing prayers is a boring thing. आनी सवार फाटी आमकां अशें दिसता की पवित्र शास्त्राची वळख घेवप आनी पवित्र शास्त्रा प्रमाण पालन करप आनी चलप म्हणजे एक एकदम वाजेची वस्त जावन आसा. Means I'm talking about this generation. हांव ह्या संस्कृती विशीं उलयतां. Maybe some are serious, they love it. थोडी जाण हे देवाच्या उतरां फाटल्यान चलोंक देवाच्या उतरां प्रमाण जियोंक तांकां ते आवडटात आनी ती करतात. One pastor was telling me, आनी एक पास्टर आमकां सांगतालो he says, this generation youth are different. आनी तो म्हणटालो की हे संस्कृतीची जे तरणाटी आसा ते एकदम वेगळेच तरेन When आसा. what we were at young time, we are much different to this, because now there is so much of exposure to social media and so many other things. आमी आमच्या काळान आमी आशिल्ले आमचे संसद वेगळेच तरेन आशिल्ले आनी ह्या संस्कृतीची तरणाटी भुरगीं एकदम वेगळेच तरेन आसा. कित्याक ह्या काळार खूब सोशल मिडिया आसा आनी खूब तांकां पळोवंक जाता, खूब तांकां उगडापे आसा. Now you see, the Bible says you shall teach them diligently. Diligently means it's like you are continuously into the same subject. आनी पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की एक सारकें तुमच्या भुरग्यांक तूं तें शिकय आनी ताजी खबर भोवन भोवन करतलोय. म्हणजे कितें भोवन भोवन तांकां शिकय, भोवन भोवन तांकां सांग. You shall talk of them. आनी ह्या तूं तांकां ही खबर तूं तांकां तांचे कडेन बगर तूं उलयतलोय. When you sit in your house, जेन्ना तुमी घरान बसता just look at it. When you sit in your house, you talk about God. आनी हें पळयात की जेन्ना तुमी घरान बसता तुमी देवा विशीं उलोवंक जाय. No, Pastor, not talk about God. We'll speak about coronavirus in Goa. ना पास्टर आमी देवा विशीं उलयचे न्हय पूण आयज गोंया राज्यान कोरोना व्हायरस ह्या परिस्थिती विशीं आमी उलया. Of course, you should be updated for the news, but Oy, why not use God's word and speak about God in every situation? वय आमी जे खबर आसा चालू खबर आसा तें आमी घेवंकूच जाय पूण ताजे पेक्षा जास्त कित्याक आमी देवा विशीं उलोवचें न्हय धरी एक परिस्थितीन आनी असले परिस्थितीन. God did supernatural things. देवान अद्भुत कार्य केल्लें आसा And He's still going to do. आनी आजुनूय तो करतलो. And still you need to teach your children about the things of God. आनी आजुनूय गरज आसा की तुवें तुज्या भुरग्यांक तुवें देवाची वस्तू तांकां शिकोवन दिवंक जाय. So when you sit down, सो जेन्ना तूं बसता you talk about God. तुवें देवा विशीं उलोवंक जाय. And when you walk by the way, आनी जेन्ना तूं मार्गार चलता that means when you are standing also, ह्या हाचो अर्थ जावन आसा की जेन्ना तूं you उबें talk रावता about God. तेन्नाय तूं देवा विशीं उलोवंक जाय. You can sing praises, you can worship, you can do. And the Bible says walk by the way. That means when you are traveling also, in your car or in your bus or whatever, you have to still, if you're having your children around, you need to teach them the word of God. सो पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की वाटेर चलता आसतना सुद्दां सो हेजो अर्थ जावन आसा की जेन्ना तूं उबें आसा तुवें देवाक आर्गां दिवंक जाय, गायनां गावंक जाय, वा तूं प्रवास करता आसतना तेन्ना तुवें तुजे वांगडा भुरगीं आसा तुवें तांकां देवा विशीं प्रवास करता आसतना तांकां सांगूंक जाय, उलोवंक जाय, गायनां गावंक जाय. When you lie down, जेन्ना तूं न्हिदता you could be lying down in the afternoon or in the night, दोनपरा वेळार ओ रातचो वेळार तूं न्हिदता आसतना start telling about God to them. तुवें सुरू करचें देवा विशीं तांकां सांगूंक तुमच्या भुरग्यांक. And when you rise up, आनी जेन्ना तूं उठ्ठा so early morning also you need to tell about God to your children. तो फांट्यार तुवें उठोन तुवें देवा विशीं तुमच्या भुरग्यांक सांगची गरज आसा. You know, it's the Bible says taste and see that the Lord is good. आनी पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की देवाक चाक आनी हे पळय तो कितको मोव गोड आसा. That means if you can get that touch from God, when as you are listening to His word, you'll find it is so good. तर हेजो अर्थ जावन आसा की जेन्ना तूं देवा विशीं वस्तू तूं आयकता आनी तुका ते स्वाद मेळोंक शकता तर तो ती स्वाद कितके बरें आसा, कितके गोड आसा. Sometimes I see parents,
तर सवार फाटी हांव आवय बापूयक पळयता They are not diligent in seeing what the children are doing. ती एक सारखे वावर करिना आपल्या भुरग्यांचेर लक्ष घालपाक ती कितें भुरगीं आपले कितें करतात पळय ती What is spiritual maturity? तर आत्मीक विकास कितें जावन आसा Many parents can pray for others and miracles can happen. आनीक सोबार आवय बापूय आसा हेरां खातीर तांच्यांनी मागणी करूंक जाता आनीक मिलाग्र्यो घडोवंक शकतात तांच्या मागण्यांनी And many times they feel that because the miracles happen, they are close to God. आनी अशें तांकां दिसता की कित्याक मिलाग्र्यो घडटा म्हूण ती एकदम देवाक लागीं आसा I see many times, that because of miracles happening, they think they are close to God. आनीक सोबार फाटी हांव पळयता कित्याक मिलाग्र्यो घडोवन येता म्हणून तांकां दिसता की ती देवाक एकदम लागीं आसा It is because you may be belonging to a ministry, belong place where the miracles happen. You carry that anointing that when you go and pray the miracles, Jesus will do the miracles. पूण एक घडोवंक शकता कित्याक तूं एके चर्चीक ओ एके जाग्याक तूं जोडलेलो आसा तूं सदस्य आसा जे जाग्यार अभिषेक आसा मिलाग्रेची घडोवन येवपाक ती जिसोर ते जाग्यार अभिषेक आसा ताका लागून तुका तुज्या जिवनान तूं मागणें करता तेन्ना मिलाग्र घडोवन Or you येता. have the faith to believe. वो तुजे कडेन भावार्थ आसा ते मिलाग्र घडोवन येवच्या But खातीर these miracles don't show that you are close to God. पूण हे मिलाग्रे उदेशीर तुका दाखयना की तुका फाटबॉल दिना की तूं देवाशी लागीं आसा Your spiritual maturity is when you will know how to raise your children in the ways of God. That is spiritual पूण maturity. तुजो आत्मीक विकास खरें म्हणल्यार जावन आसा जेन्ना तूं देवाचे वाटेन देवाचे मर्यादेन तूं आपल्या भुरग्यांक वाडटा आनी तांची परवरीश करता Sometimes I see, in the church आनीक सवार फाटी हांव चर्चीन पळयता that there are youth over here whose parents are not dedicated, but the children are dedicated to the Lord. हांव पळयता की तरणाटी हांगासर आसा भुरगीं आसात तांची आवय बापूय जापसाली न्हय तसली व्यक्ती देवाक पूण ही तरणाटी एकदम जापसाली आसा देवाक Or even they might be not following the way, आनी घडये ही वाट ती चलना but the children are dedicated. पूण ही भुरगीं तरी पूण ही वाटेर एकदम जापसालेन ती चलता And I have seen some parents so dedicated. आनी हांगासर चर्चीन हांव हेंय पळयता की एकदम आवय बापूय आसात चर्चीन एकदम जापसालेन ती हे चर्चीन सारतात आपलें जीवन सारतात But the children are not responsible. पूण तांची भुरगीं एकदम जापसाली न्हय It's like what I see is that these parents are not matured. तर हांव पळयता की ही जी आवय बापूय आसा तांची भुरगीं त्या तरेन ना तर खरें म्हणल्यार ही आवय बापूय तांचे आत्मीक विकास जावंक ना And it could be that because they love the children, they listen to the children instead of the children listening to them about God's word. आनी हे घडोवंक शकता की ती आपल्या भुरग्यांची इतकी मोग करता त्या कारणा पासत भुरगीं तांची आयकना पूण आवय बापूय भुरग्यांची आयकतात And today, it's something like this. What I experienced in my life when I came to the Lord, that wherever I went and I used to tell about Jesus right from the beginning. आनी अशें म्हाजे जिवनाचो अनुभव जावन आसा की जेन्ना म्हाका देवाची ओळख मेवली सुरवातेक सावन हांव देवा विशीं सांगीत रावलो And most of the time, everybody listened to what I had to say. आनी चडशे चड जे कितें म्हाका उलोवपाचें आशिल्लें लोक म्हाजें आयकून घेताले I was not known that time. I hardly knew much people, but I had that love for God, His word, to speak His word to somebody, and doors opened up easily. आनी सुरवातीक ह्या बाबतीन तितकी म्हाजी ओळख नाशिल्ले लोकांक पूण फक्त म्हाजे कडेन एक मोग आशिल्लो की हांवें खतखत्यान देवा विशीं कोणाक तरी सांगचें आनी सांगले उपरांत लोक म्हाजें आयकून घेताले See what verse 8 says. You shall bind them as a sign on your hand, and you shall be as frontlets between your eyes. You shall write them on the doorpost of your house and on your gates. 8वी आनी 9वी वडी आमकां सांगता ती उतरां तूं तुज्या हाताक खुणा कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपलार एक कपेल कशें घालतलोय तुज्या घराच्या दारांच्या कवणाचेर आनी दारवंटाचेर ती तूं बरोवन दवरतलोय You see, God is
speaking about your faith in Him eternally, forever. आनी हे पळय की देव भावार्था विशीं आपल्यान आपल्याचेर भावार्था विशीं देव उलयता सासणीक जिवना खातीर. It is something like this, that how much you grow as the days pass by, how much you know His word, how much you are filled with the Holy Spirit, you are filled with God, and how much are you giving it to your children, that your children also are enjoying. I would tell you something, that God has created all these things. The best and the greatest joy will always come from Him more than anything. तर अशें जावन आसा की जसो दीस सुरू जाता, दीस वाडटा कितके तूं देवाच्या उतरान तूंय वाडटा आनी तूं देवाच्या मोगान भरून तूं आपल्या भुरग्यांक ते तूं दिता आनी तूं भुरग्यांक तुजे मोग तुका देवाचे तांकां कळटा. हें पळय सरभोंवती सगळ्याकीन बरें जावन आसा देवाचो मोग. And today I encourage all the parents. आनी आयज हांव सगळी आवय बापयक हांव उमेदीन हाडटा. See, many times the church thinks that it is the pastor, and the pastor's wife and the team, they have to do everything. आनी अशें सवार पाटी चर्चीचे सदस्याक दिसता की फक्त पास्टराची बायल आनी जी पंगड आसा ती फुडारीची पंगड तांच्यांनीच सगळे हे वस्तू करूंक जाय. I will tell you, God has brought it to an understanding that your house has become a church now. पूण आयज देवान आमकां हे बेसार हाडला की आयज तुजो घराबो जावंक पावली एक सभा, एक चर्च. So your parents should be dedicated and believing that your children will grow in the ways of God. तर आवय बापूयने आज गरज आसा की तुमी एकदम झापसाली जीवन देवा खातीर तुवें जिवंक जाय आनी तुवें विश्वास दवरूंक जाय आनी मानूंक जाय की तुमची भुरगीं तसलीच झापसाली देवाक भुरगीं जातली. Today we are seeing so many children rebellion. आयज आमी कितके भुरग्यांक आमी पळयतात एकदम विरोधी विद्रोहीन आसात. Parents come and tell us, आवय बापूय येवन आमकां सांगतात, my son is like this and my Mozo- daughter is like this, they have done things on their own. म्हजो भुरगो हे भाशेन म्हजे भुरगे हे भाशेन आनी आपल्याक जाय तशेंच ती करतात. I can understand if you are not following God, but if you know Jesus, you know the word of God, you belong to a church or you go to a church, then this thing should not happen to your children. म्हाजेन हें सजमोंक जाता जरी तो तुका देवाची वळख ना आनी पवित्र शास्त्राची वळख ना, पूण जेन्ना तुका देवाची वळख आसा, पवित्र शास्त्राची वळख आसा आनी ती चर्चीन येता जाल्यार ही वस्तू तुका घडोवंक शकना. Spiritual maturity is not about that you can be a good Bible teacher. आनी आत्मीक विकास न्हय की तूं एक बरें बायबल शिकोवपी शिक्षक वा शिक्षिका आसा म्हूण. Or spiritual maturity is that you are faithful to the church or you're giving your 1/10. आत्मीक विकास न्हय की तूं हे सभेक तूं चर्चीक तुजो 10 वांटो एक सारकें तूं दिता ओ तूं एकदम विश्वासान तुजे सभेक तूं रावता. Of course, these things are important. हाँ, ये खरें म्हणल्यार ही वस्तू एकदम गरजेचे, They are very महत्वाचे, good. एकदम बरें आसा. But real spiritual पूण maturity खरें आत्मीक is that विकास when you will जावन grow आसा your children in the ways of God. की जेन्ना तूं आपल्या भुरग्यांक देवाचे वाटेवन आनी देवाचे मार्गार तूं तांकां वाडयता, परवरीश करता. So I want you to encourage all your children. आयज हांव सगळीं तुमची तरणाटी आसा तुमकां उमेदीन हाडूंक सोदता. Even all the young people, आनी जी तरणाटी आसा, all the youth of the church, जी चर्चीन जी यूथ आसा, put युवा your आसा, heart to learn on your own. तुमची काळजां तुमी फुडें सरात, तुमची काळजां मन तुमची काळीज लाय शिकपाक, तुजेच आप शिकोण करपाक. We know that right from the Old Testament to the New Testament, God has been supernatural. आनी आमकां वळख आसा की आदले कराराच्या सुरवातेक सावन ते नवे कराराच्या अंत पर्यंत की देव सदांच विश्वासी रावल्लो आसा. Don't feel hurt about something. आनी कसले वस्तू विशीं तुवें दूख धरचें न्हय. In all your condition, Jesus will still be with you. तुजे सगळे परिस्थितीन देव जेजू तुजे वांगडा सदांच रावतो. He will still pet you and say, come on, let's move on. तो तुजे फाटीर हात मारतलो आनी म्हणटलो की चलया आमी फुडें सरया. Hallelujah. हालेलुया. God bless you. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आसूं दी.
I'm so blessed to give you this message today. हो संदेश आयज प्रचार करूंक तुमकां हांव एकदम आशिर्वादीक जाल्लो आसा And I want to pray for you, for parents and for the children. आनी आयज आवय बापूय खातीर आनी भुरग्यां खातीर हांव मागणें करतलो And especially in this time of coronavirus. आनी चड करून ह्या कोरोना व्हायरसाच्या परिस्थितीन See that you teach the word of God and also see that you give them good food. आनी तर तुमी वावर करचे तुमच्या भुरग्यांक देवाचें उतर शिकोवपाक आनी वावर करचे की तांकां बरें जेवणूय दिवपाक Give them food which is nutritious. आनी एकदम पोशीत जेवण तुमी तांकां दिवचें Don't give them fast foods. आनी जंक फूड फास्ट फूड तुमी तांकां दिवचें न्हय Yeah, which is not good for their body. जे तांकां तांचे कुडीक बरें न्हय To fight this disease, you need a good immune system. आनी असले रोगाचे मुकाबला करपाक तुजी कुडीक एकदम गरज आसा की तुजी कुडीचे झगडपी तत्व एकदम बरें आसूंक जाय Yeah, I'm going to pray now. तर आतां हांव मागणें करतलो Father God, I pray in the name of Jesus, Lord. सर्गींच्या बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव प्रार्थना करता Those who are watching, जी लोक आयचो कार्यक्रम पळयतात that the fear of coronavirus will go. की तांचे भितर जे भंय आसा कोरोना व्हायरसाचे ती कोड सोदतली Lord, I pray दुनिया हांव मागणें करता that the parents and children will be united together to learn the word of God. की आवय बापूय आनी भुरग्यांची एकवट जातली देवाचें उतर शिकोवंक I pray that the children will not be diverted to do wrong things. आनी हांव मागणें करता की भुरगीं दुसरे मार्गार वडून वयचे नात वायट वस्तू चुकीची वस्तू करपाक I pray that this virus will not get fear in their lives. हांव मागणें करता की तांचे जिवनान वो कोरोना व्हायरस कसलेच भंय हाडचो ना I pray those who are sick at home हांव will be healed in the name of Jesus. मागणें करता जेजूच्या नांवान की जी लोक घरांनी पिडेन बसलेली आसात पडलेली Especially आसात those who are mentally disturbed चड करून मानसीक स्थिती तांचे or संतुलन those who are stressed out मानसीक रोग तांकां जाल्लो आसा or those who are depressed ओ जे लोक निराश जाल्ले आसा or those who are fearing of the future. ओ फुडारा विशीं तांचे जिवनान भंय आसा I pray that God, your word says that you are the author and finisher हांव of our faith. मागणें करता की देवाचें उतर आमकां सांगता की धन्य तूं जावन आसा आमचो भावार्थाचो सुरवात करपी आनी संपदनार तूं जावन आसा That each of you will come close to God आनी दर एक व्यक्ती देवा कडेन लागीं येतलो and God will give you a new beginning. आनी देव तुका एक नवी सुरवात दितलो I pray for people for new ideas and new businesses and new things to happen in their lives. हांव मागणें करता लोकां खातीर की तांचे जिवनान नवे वस्तू घडोवन येतले नवे धंदे सुरू जातले नवे वाट तांकां मेवतली I pray in the name of Jesus हांव मागणें करता जेजूच्या नांवान that families will be united. की घोराब्यांची एकवट जातली Husband and wife will be united. गो बायलांची एकवट जातली I bless each one of them हांव दर एकल्याक आशिर्वाद घालता जेजूच्या नांवान that whatever they are asking you की जे कितें ती प्रार्थना करतात according to your will, तुजी इच्छा प्रमाण it will happen to them. तशेंच तांकां घडोवन येतलें I bless each one of you. हांव दर एकल्याचेर देवाचो In आशिर्वाद Jesus' name I घालता pray. जेजूच्या नांवान हांव मागणें करता See you. See you. See you.